आणि एप्रुवला सुद्धा खूप जायती घेतलेली आसा ती सुद्धा तेणी ती करूंक पावोंक ना कित्याक तो त्या वेळार आमदार म्हणून नासलेलो. इवन हांगा एअरपोर्टाचेर सुद्धा तेणी हांगा कामुल्ले म्हणटा पळय तेजे वयर हेजे आमचे 3 माड म्हणटा पळय तेजे फुडें हें आहा पळय आमचे 20 पॉयंट प्रोग्राम बी बरो वाघबीळ म्हणून आसा ते आनी ते पोत तेकलेन आसा आमचे कामुर्लेन त्या हेजेर ताणें विमानतळाचें हें केल्लें गव्हर्मेंटा कडसून प्लॅनिंग करून त्या प्रमाणे थंय वाटचाल केल्ली आसा. एप्रुवलाक सुद्दां ते हें जावन येवपाक आसलेले थोडे काळी टॅक्निकली हेका लागून ते पेंडींग उरले आनी ज्या वेळार ते फुडें हें करून घेतलो आसलो त्या वेळार म्हणटा तो आमदार म्हणून थंय उरलो ना. पण आतां परतून हे झडपीच्या एका काँग्रेसीन तिकेट दिल्ली आसा आनी ही एरिया आमकां मेळिल्ली आसा कामुर्ले. पण इतलो उत्कृश्ट प्रतिसाद मेळिल्लो आसा की आमकां खंयच घर म्हणटा पळय न्हू थंय विरोध असो जालो ना. खंयच्याच घरान असो विरोध असो जालो ना. सगळ्या लोकांनी भरपूर पाठिंबो दिल्लो आसा. सगळ्या लोकांनी सांगलां आमकां काँग्रेस जाय, सगळ्या लोकांनी सांगलां आमकां बदल जाय, आमकां BJP नाका. आनी ह्या वेळार नक्कीच ते लोक म्हणटा ते एक हे मिरेकल करून दाखयतले, एक चेंजीस करून दाखयतले, एक बदल करून दाखयतलो. ह्या सरकाराक ते आपले दाखयतलो कितें म्हणून पळय ते आनी हेका जाणीव करून दितले की सरकार कशें चलोवंक जाय, सरकार कशें चलपाक जाय हेजेर ते जाणीव करून दितले ह्या फावटी. आनी हांव तुमकां हांगा तुमी आमचे कडेन येवन आमचे कडेन 2 जे पळय आमकां हें केलें तुमचे कडसून उलोवन घेतले पळय आमचे कडसून त्या बद्दल तुमचे हांव धन्यवाद दिता. आनी सगळ्या लोकांक परतून हांव अपील करता, सगळ्या लोकांक एक आव्हान करता की सगळ्यांनी एकवटान एकठांय जावन सगळ्यांनी 20 तारखेक म्हणटा पळय ते हाताक शिक्को मारून काँग्रेसीक म्हणटा ते आमचो रोशन चोडणकराक भरघोस मतांनी निवडून दिया. आनी इतलेंच म्हणून हांव म्हाजे शब्द पुरे करता. सगळ्या लोकांक धन्यवाद.